Black colored water flowing through a small stream near the garbage treatment plant at Keria Kandebar has triggered pollution concerns. Following a complaint, the Goa State Pollution Control Board inspected the site and collected water samples for testing. The inspection comes amid allegations that wastewater from the facility is entering the nearby stream. The Goa State Pollution Control Board visited the site near the garbage treatment plant at Keria Kandepar after a complaint over the alleged discharge of black-colored wastewater into a nearby stream. During the inspection, board officials examined the area and collected water samples for laboratory analysis. तुम्ही पळयता आसतले हो वयलो डोंगर जो आहा पळय न्ही सर्वे नंबर 45/1 थंय फोंडा म्युनिसिपालिटीचो गार्बेज प्लांट आसा आनी तेंच्यांनी जे सगळे गार्बेज वेस्ट आहा पळय न्ही ब्लॅक लिक्वीड त्या व्हाळांतल्यान तेंच्यांनी हो तो नालो तुमकां दिसता पळय न्ही क्रॉस ड्रेन थंयच्यान हायवे पंच्यान पळय हांगासरल्यान सोडलेलें आसा आनी हें शेतान पावल्लें आसा आनी शेतांतल्यान हें उदक कॉर्पोरेटर पावता आनी हें उदक सगळें कंटेमिनेटेड जाल्लें आसा कितें जेन्ना आतां पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान सॅम्पल घेतले बालदेंतले कितें तेन्ना त्या सॅम्पलान 2-3 किडे सुद्दां भितर उदकान सॅम्पलान गावल्ले आसा ते तेंच्यांनी बॉटल सील पॅक केला आनी आतां हेका फर्दर स्टडीक व्हेल्लो आसा. म्हाका सांगपाचें इतलेंच आसा की हो प्लांट जो आहा पळय न्ही हेका कन्सेंट टर्म्स कित्याक दिल्ले प्लास्टीक जे वेस्ट आसा पळय न्ही ते हँडल करपाक पण हांगा त्या नांवान दुसरी कामां चल्ल्या. आतां जर हो गार्बेज प्लांट फक्त प्लास्टीक जर हँडल करता जाल्यार ही सिपेज म्हणटा ते सिपेज कशी आसली म्हणजे तुमी ते डंप करता जाले सेवे सगळी डंप करता अशें जालें आनी म्हाका गांवच्या लोकांनी सांगलां की सेवेच्यो आमी टँकरी सुद्दां गेले आमी पळयल्ले आसा कळ्ळें न्ही तेका लागून गार्बेज जर फक्त प्लास्टीक आसा जाल्यार हे जो व्हडलो जवळ जवळ एक 700-800 मिटर जो स्ट्रेस आसा पळय न्ही कंटिन्यू हे ब्लॅक लिक्वीड व्हांवता हे हांवें पोल्युशन कोर्टाक दाखयल्लें आसा आनी म्युनिसिपालिटीचो सीओ येयल्लो आसा आनी तेंचे बाकीचे ऑफिसर येयले तांकां दाखयलें हांवें एक्चुअली हो क्रिमिनल ऑफेन्स भारतीय न्याय संहिता सेक्शन 271 आहा पळय न्ही हे तांकां एप्लिकेबल आसा दे डोंट हॅव रायट टू डिस्चार्ज दीस सेवेज तेंच्यांनी ते एक्चुअली सेप्टीक टँक घालपाक जाय आनी तितूर तें घालपाक जाय हें बीन दडाय सगळें चल्लां. आमी पळयलां केरियान जी फोंडा म्युनिसिपालिटीची गार्बेज सायड आहा थंयसर कांय वेवस्थीत ना गुंडागर्दी चल्लेली आसा कोणूय हाडटा कितेंय उडयता सिवरेज हाडून हिंगा डंप केल्ली जाता आनी हे प्रकार बरें पयलीं सावन आसतले कित्याक जुनाचे 2 तारखेर असोच म्हाका सिवरेजीचो टँकर मेवलेलो आनी तो विचारलो तेन्ना सांगतालो ते सिवरेज तेंची व्हरपा आयल्या पूण पळोवंक गेल्यार आयज उजवाडान येयले आमचो संदीप पारकर बाब हेणे काल मदय काडलेले हांगा सापळ्यान दिल्ले आसा तो फॅक्ट कितें तो आनीक जी सिवरेज हे खंयच्यान मडगांवच्यान पणजेच्यान मेवता थंय हाडून हांगा सोडटाले आनी इतली सोडल्या की ती वयल्यान तेंचो जो प्लांट आहा ते प्लांट एरिया क्रॉस जावन रोड नॅशनल हायवे क्रॉस रोड जावन ते हांगांतल्यान क्रॉस जावन ते शेता वाटेच्यान शेतां आतां पांय घालपाचो थंय आनी आसतना ती ऑलमोस्ट शेतान पावल्या. आतां हे फोंडा म्युनिसिपालिटीचे कंप्लिटली नेग्लिजन्स जावन आहा हेंचें कांय तशें लक्ष ना थंय तो धुंडी चल्लेली आसा कित्याक आमी पळयता ते भाशेन जे व्हेकल थंय येता थंयचो ते हेजेर रेजिस्टराचेर एंट्री जावपाक जाय हिंगा एंट्री मिंट्री कांय जायना हेणी फाटल्या वाटेच्यान जे कंपाउंड वॉल मोडलेलो थंयच्यान ताजो व्हाळ करून फोंडा म्युनिसिपालिटीनी रस्तो केलेलो फिलिंग करून घालेलो आनी ते वाटेच्यान जायते ट्रक येता आनी ट्रक देंवता ते कितें हाडटा कितें वता हेजो रिकॉर्डूच ना कित्याक मेन गेटींतल्यान व्हेकल भितर वचना. फोंडा म्युनिसिपालिटीचे ग्रेट नेग्लिजन्स जावन आसा हेजेर कडक कारवाय जावंक जाय. Krishna Naik, Lindsay Menezes and Sanika Nagwekar for Goa 365.